Second prize goes to Goa. Shri Ramakrishna alias Sudin Dhavalikar, Honorable Minister for Power, New and Renewable Energy and Housing, Government of Goa, will receive this award. गोंयचो सन्मान भारत सरकारान आनी तोय बी राष्ट्रपतीच्या हातान एनर्जी कन्जर्वेशन आनी एनर्जी एफिशियन्सी ह्या विशयार गोंय भारतांत स्मॉल स्टेटीन दुसरें आयलें की हांवें हो डिपार्टमेंट हातांत घेतले नंतर जवळ जवळ 1.5 वर्स कंप्लीट जाला. पूण 1.5 वर्स पयलीं आनी ताचे पयलीं 6 म्हयने ज्या डिपार्टमेंटांत काम केलें आमी तें वाखाणण्या सारकें नक्कीच आसा. योग्य तरेन वीज निर्मिती आमी जी दिता ती तांचे पर्यंत पावता की ना हेंय आमकां पळोवपाक मेळटलें. आनी दुसरें, जी वीज आमी गांवां गांवांनी दिता ती वीज आनी जो आमकां बिलींग येता, कंज्युमर बिलींग येता, तें बरोबर आसा की ना, हेका म्हणटा एफिशियन्सी. हें सगळें जर आमचें जुळटा आसत जाल्यार ताका मुखार वता. आनी त्या खातीरूच हो जो एवॉर्ड जो मेळ्ळा, आमी जें काम चालू केलां त्या खातीर आमी पास जाल्या आनी तातूंत आमकां तातूंतल्यान हो बारीक स्टेटीन आमकां सेकंड रँक मेळून हो एवॉर्ड मेळ्ळा.